कर्मचारी, हांव एक टँकर ओनर. आमी आयज हांगा आमच्या फाटल्यान बागा ट्रिटमेंट प्लांट आसा. आमी हांगासर एकठांय कित्याक जालें की जाले 20 दीस जाले हांगासर मातसो इशू आसलो म्हणून आयज बागा प्लांट आमच्या टँकरां खातीर बंद केल्लो आनी आमचे आतां जवळ जवळ 20-25 दीस जाले टँकर बंद आसा. आनी बंद आसा म्हणून आमकां खूब प्रॉब्लम फेस करचो पडला. आतां पेन्जीम प्लांट आसा पूण पेन्जीमूय ऑलरेडी गाडयो ते ऑलरेडी आसा आनी ते फक्त दिसाक 50 टँकर्स घेता. आनी आमचो नंबर येता म्हणसर आमकां 15 दिसांनी एक ट्रीप मेळटा आनी 15 दिसांनी एक ट्रीप मेळोन आमचो ड्रायव्हर आसा, लेबर आसा, गाडयेचो इन्स्टॉलमेंट आसा आनीव बाकीचो मेंटेनन्स खर्च आहा हो कसोच भागना. आनी आतां जवळ जवळ आतां ह्या म्हयन्याचो इन्स्टॉलमेंट तेंकलो आमी पदरचे हेवटेन तेवटेन एकठांय करून फ्रेंडांक वचून मागोन इन्स्टॉलमेंट ताचो भरलो. पूण आयज आमी हांगा एकठांय जाल्यार कारण कितें की काल हांगासर मातसो एक इन्सिडंट घडलो आनी तो आमच्या नजरेन कोणी तरी हाडून दिलो. म्हणटकूच त्या खातीर आमी आयज जमल्या की त्या इन्सिडंट पळोवन आमकां अशें दिसलें की आमचेर अन्याय जाता. आमच्यो गाडयो हांगासर बंद आसा आनी भलत्योच गाडयो हांगासर ज्यो गाडयो सद्या चालू केल्या म्हणजे पंचायतीच्यो गाडयो चालू केल्या पळय तेंच्या गाडयेन क्रॉसींग करून त्यो गाडयो खाली जाता. म्हणून त्या खातीर आमी सगळे जमल्या हे अशेंच जायत जाल्यार आमच्यो गाडयो बंदूच उरतल्यो आनी हे भायल्या भायर येवन क्रॉसींग करून पंचायतीच्या गाडयान हांगासर खाली जातले गाडयो आनी आमकां खूब त्या खातीर त्रास जाला. आतां कितें आहा कालचो जो इन्सिडंट आहा पळय तो तुमकां आतां आमची माहिती दी तुमकां फुडें सांगता. हांव माई सीमे पुरुशकर कलांगूट रेजिडेंट. बागा प्लांट जो आमच्या गोंय सरकारान आमच्या खातीर केला तेजे फक्त लायक आमी तांकां देव बरें करूं म्हणटा आनी एक आशा आशिल्ली की प्लांटाक लागून आमचें पोट चलतलें म्हणून आमी सगळ्यांनी आत्मनिर्भर जावपा खातीर गाडयो काडल्यो. आतां जेन्ना प्लांट सुरू जालो ओके आनी आमी आमच्यो गाडयो पयलीं जेन्ना प्लांट सुरू जाले पळय तेन्ना हांगा खूब ओवरलोड जावंक लागलो आनी त्या ओवरलोडिंगाक लागून आमची फाटली रिवरूय मातशी पिड्यार जावपाक लागली आनी तेन्ना आमच्या आमदारान मेत्यार जावन तो त्या 60 गाडयो दिसा घेताल्यो. ओके तो एक स्ट्रीमलायन केली की आमच्या गांवांत हांगा फक्त 20 ते 25 गाडयो येतल्यो म्हणून इन्क्लुडींग पंचायत. ओके सो तो एक बरें एक स्टेप घेतलें आमदारान की लिमिटेड गाडयो जाल्यो, टायम फ्रेम आशिल्लो, बेस्ट आशिल्लो, एवरीथींग वॉज स्मूथ. ओके आनी आमी आमदार आमी जे इतले आसा टँकरवाले ओनर आसा पळय त्यांच्या दिसाक एक गाडी सुट्टाली हांगासर वीच वॉज फेअर इनफ फॉर एवरीबडी. ओके आतां जालां कितें गेले 25 दीस पण व्हिडिओ घातलो आनी सांगलें की बागा प्लांट पिड्यार आमी बागा रिवर पिड्यार जाता आनी ऑल दॅट आनी परत हो प्लांट बंद जालो ओन्ली फॉर पयलीं बंद सगळ्यां खातीर जालो. ओके मागीर तांचे सगळे मिटींग जाली आनी द प्लांट वॉज ओन्ली ऑपरेशनल फॉर पंचायत गाडयो. पंचायत म्हणजे हेजे कलांगूट पंचायत आनी कांदोलीम पंचायत. ओके आतां आमी म्हटलें बरें आय पर्सनली मेट मायकल सर. ओके आनी हांवें तांकां सांगलें आमचो प्रॉब्लम कितें आहा पळय तो. सो मायकल सरान म्हाका सांगलें मागीर वेट फॉर फ्यू डेज. ओके रिपोर्ट गेला, रिपोर्ट जातकूच जें आमचें कितें जातलें तें आमी सगळ्यां खातीर पावुरतले आनी ही वील रिस्टोर दीस मॅटर म्हणून सगळ्यांक. ताणें म्हणलें सर बरें आमी रावता. देन हांवें मेट आमचे सरपंच आशिल्ले पळय तांकांय सांगलें सर आमी हो प्रॉब्लम फेस करता पंचायतची गाडी सगळ्याक पावूंक शकना. ओके हांगा एस्टॅब्लिशमेंट्स खूब आसा, हॉटेल, गेस्ट हावस, घरांतल्यो कोण उखली ना, घरांतली ती केन्ना 10-15 वर्सांनी खाली जाता. मॅक्झिमम कितें आहा हांगासर रेस्टॉरंट, गेस्ट हावस, हॉटेल्स. ओके आनी सगळ्यांकूच ह्यो पायपलायन वचोंक ना. सो ताका लागून आमचें पोट भरतालें त्या गाडयांचेर ते हेजे वचून. आतां त्यो गाडयो जाता कितें पावसान ते कितें करताले भायर सोडटाले कळनासलें लोकांक. पूण आतां जेन्ना ते करता न्हू मागीर पंचायत गोज एंड फायन दे कोण सांगता पंचायत गोज एंड फायन दे तें बरें आसा. पूण सरपंचांनी सांगलें मागीर जातलें ना मातशें थोडे दीस म्हणून. आतां आमी काल एक व्हिडिओ आमच्या दोळ्या मुखार आयलो की कांदोलीम पंचायतीची गाडी ओके आनी एक प्रायवेट टँकर जो ह्या बागा प्लांटान लिस्टेडूच ना. ओके आहा पळय त्या सराच्या ऑफिसानसून लिस्टेड करून हांगा पावल्ले आसा. तो टँकर हांगा लिस्टेड ना. ताणें हांगा येवन काल क्रॉसींग केलें आनी सेम गाडी पंचायतीच्या गाडयेन घालून ती हांगा ऑफलोड जाल्या. ओके तुमच्या कडेन आमी ते हे पावयल्ले आसा, स्लीप बी पावयल्ली आसा कांदोलीम पंचायत. आतां म्हाका खबर ना हेका आमच्या सरपंच जो ब्लेज आसा कांदोलीमाचो ताका खबर आसा काय ना की तेच्या ड्रायव्हरान कितें केलां पळय. ऑब्वियसली ड्रायव्हर आपले बॉल्सां भरपाक पंचायतीचें नांव घाण करता आनी सरपंचाचें नांव घाण जालें हेतून ब्लेज आय डोंट थिंक सो ब्लेज नो एनीथींग अबाउट इट. कित्याक रिसीट पंचायतीन लोक वचोन काडटा
आनी तेज्या उपरांतूच गाडी येता हांगासर. दॅट इज अ स्ट्रक्चर सारकें. पूण आतां हांगासर तेंचे हांगा खाली केला. पूण तें नांव आसा आनी तें नांवूय कळना कोणाचें पळय तें घरा कडली म्हूण दाखयल्ली आसा. ओके, आतां ही गाडी आनी पंचायतची गाडी, पंचायत हांव ब्लेजा कडेन मागता की ताणें हाचेर लक्ष घालपाचें आनी ताबडतोब त्या ड्रायव्हराक सस्पेंड करचो. एक मागणी आमची. दुसरी मागणी, जी गाडी आमच्या चेअरपर्सन संकल्प बामणकर सरा कडेन मागता, तुमी सिडकिलाचे चेअरपर्सन जाल्ले आसा, ह्यो दोनूय गाडयो बॅन करच्यो हेंचेर. कारण आयज हेणी केला, फाल्यां आनी कोण करतलो. आमच्यो गाडयो बंदूच आसा. आमी रावली न्हू, 500 काडून रावली न्हू, की सर आमदार आनी सरपंच आमच्या खातीर कितें तरी वाट काडटलो ना, प्लांट चालू जातलो म्हणून. कित्याक सर आमच्या आमदारान सांगलेलें म्हाका, आपूण MD कडेन उलयता, इंजिनियरा कडेन उलयता, सगळें करता आनी मागीर हो प्लांट आमकां लागून ओपन जातलो. आमच्या गांवान प्लांट आसा. ओके, आनी आमकांच तर गाडयो हांगा अपलोड करूंक मेळना जाल्यार फायदो कितें. हांव सरकारा कडेन इतलेंच मागता, जे पळय हे क्रॉसींग करता आनी व्हरोन भायर घालता, ओके, तांचेर सारके गाडयो बॅन जावपाची गरज आसा. स्ट्रिक्ट एक्शन जावपाची आसा गरज खरें. कारण आमी पळयतात ते आतां पळय फाटल्या दिसांनी पिड्यार केलो, सालिगांव पिड्यार केलो, पर्वरी पिड्यार केलें. ओके, तेंचें कितें जालां आजून मेरेन कोणाक खबर ना. पण हांगासर आमच्या पोटार आड येयल्यो भायल्यो गाडयो येवन हांगा क्रॉसींग करता, पंचायतीच्या गाडयेन घालता आनी मागीर हांगा अपलोड जाता. हितून हांगा नियंत्रण खंय आसा. पयले सुवातेर हांगा स्टाफ ना, हांगा गव्हर्मेंट एम्प्लॉई स्टाफ ना. जे पळय रिसिटी काडटात, चालान काडटात, थंय हांगा स्टाफ ना. दुसरो हांगा सेक्युरिटी गार्ड ना. म्हणजे हांगा येवन रातचे सुद्दां खाली करीत जाल्यार पावचे ना. ताका लागून सरकारा कडेन मागता, आमच्या आमदारा कडेन मागता आनी सरपंचा कडेन मागता, हाचेर तुमी एक तोड हाडचो. आमचे इतल्या जाणांचे पोट चलता हेचेर. गाडयेचो इन्स्टॉलमेंट 35,000 to 50,000 आसा. कसो जातलो तुमी म्हाका सांगा. आनी आमकां पणजे, हांवें म्हाजी स्वता गाडी 1 वराक बंद दवरल्यार पणजे धाडची पडटा. कितें कन्स्ट्रक्शन चलतालें, मदीं फूल पर्वरी ब्लॉक जातालो. धाडून फायदो कितें, 4-4.5 हजारांक आमी ट्रिपी उखलता. आमकां एकूच दिसाक ट्रीप पुरो. पूण हो प्लांट चालू करचे म्हणून हांव सरकारा कडेन विनंती करता. आमचे मान्य मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हेंच्या कडेन एक बायल मनीस जावन आमी जेन्ना आमी स्वता आमकां म्हणटा आमकां आत्मनिर्भर जावपाक जाय, वुमन एंटरप्रिन्युरशीप उलयता तेन्ना आमकां प्लीज हो प्लांट सुरू करा. आमच्या माथ्यार खूब लोड आसा. गाडयो इन्स्टॉलमेंटाच्या, ड्रायव्हराचो बसून आतां आमकां ड्रायव्हराक पगार दिवचो पडला. 25 दीस जाले गाडी आतां बंद आसा. खंय वचपाचें. आनी मेन म्हणटा पळय ह्यो दोनूय गाडयो बॅन जावपाक जाय. आय नो इट इज अ कलांगूट पंचायत गाडी, पूण ताजेर सुद्दां कितें तरी एक स्ट्रिक्ट एक्शन जावंक जाय. दुसरें, कांदोलीम पंचायतीन 2 गाडयो आपल्या अंडर घेतलेल्यो आसा. ओके, 2 पंचायती तेंचे लिगल तेंचे 2 गाडयो आसा आनी 2 गाडयो प्रायवेट तेंच्यांनी आपल्या अंडर घेतल्या. ओके, अंडर पंचायत. तश्यो आमच्यो गाडयो घेयात न्हू पंचायतीच्या अंडर. हांव विनंती करता सरपंचा कडेन, आमच्यो गाडयो तुमच्या कडेन रजिस्टर करा. आमी गांवा भायर खंय वचना, आमी कलांगूटची हाडटा. कारण तुमी पळया इतले एस्टॅब्लिशमेंट आहा, तेंचे कडेन सगल्यांक कडेन हें ना, कितें म्हणटा पळय ते ट्रिटमेंट करपाक, प्युरिफाय करून मागीर उदक भायर सोडपाक तेंचे कडेन ना पॉसिबिलिटी. पण ते जेन्ना तुमी लायसनां दिता येदे व्हडले एस्टॅब्लिशमेंटाक, तेजे खंय वयतली सिवेज, खंय वयतली, हें चिंतपाची गरज आसा. हांव रिक्वेस्ट करता प्लीज हाचेर खंय तरी एक तोड येवंक जाय आनी जाता तितले बेगीन सरा कडेन मागता की हो प्लांट आमच्या खातीर ओपन करचो. आनी हेज्या फुडें जरी तर अशें क्रॉसींग करून जालें, कोणें तर इन्क्लुडींग हांव म्हणटा, हांवें सुद्दां क्रॉसींग केलें आनी म्हाजी गाडी परमनंटली सस्पेंड करा. थोडे दीस न्हू, परमनंटली सस्पेंड करा. थँक्यू. माई मॅडमीन हें म्हटलां पळय तें कितें, इट इज नॉट इजी एक म्हयने गाडी बंद करप. यू हॅव टू पे एका ड्रायव्हराचे 30,000 आसा प्लस आमचें इन्स्टॉलमेंट आहा. सो दॅट कम्स टू नेक्स्ट टू ऑलमोस्ट 65,000 आनी इट इज नॉट फिजिबल ऑन एवरीबडीज पॉकेट. आतां कोणाची 2 गाडी आसात, तेणी कोणें समज न्यू गाडी घेतला, तेच उरले 140. इट इज नॉट इजी ते पयशे भरपाक आमकां. आतां एक म्हयनो काय करून आमी केले ते गाडी. आतां कितें जाता, आमच्यो गाडयो स्टार्ट मारून गरम करपाच्यो आनी दवरपाच्यो, बॅटरी चार्जिंगेक दवरता आमी. तो हें जालो. फक्त हांव इतकेंच मागता सरकारा कडेन, आत्मनिर्भर म्हटला माई मॅडमान, सो मातसो आमकां सपोर्ट करा, तुमी आत्मनिर्भर. राजेश जाधव, म्हाजे 2 टँकर आसा. ते आमी बागा प्लांटान खाली करताले. मायकल लोबोट सरान आमकां हांगासर खाली करपाक लागून सांगलेलें. म्हणटकूच आमी ते खाली करताले हांगा. आनी मदींच आतां 15-20 दीस जाले आतां बंद केल्या. कित्याक लागून ते कोणी ते कंप्लेंट केल्या आनी फोटो काडलो, व्हिडियो केलो म्हूण कोणी तरी कंप्लेंट केली म्हणून तो प्लांट तेंच्यांनी बंद दवरलो. म्हणटकीर आमकां खूब त्रास जाले आतां गाडयांक म्हणटकूच कित्याक इन्स्टॉलमेंट म्हणटकूच तुमकां आतां सांगपाची गरज ना, कित्याक 55,000 इन्स्टॉलमेंट आसा. आनी
ड्रायव्हर दवरलेल्या गाडयेर तांकां 30,000 पेमेंट फारीक करचो पडटा आनी हेल्पर आसा हेल्पराक आमकां 15 ते 20,000 फारीक करचे पडटा. म्हणटकूच हे आमकां सारकें आतां लॉस जाल्लें आसा. आनी आतां आमी आतां पळय हॉटेल सोडचें पडटा म्हण आमी हॉटेलाची काडटा ट्रीप एक 5,000 ट्रीप काडली. ती ट्रीप जर आमकां मडगांव व्हरून खाली करची पडटा जाल्यार आमकां फक्त 500 रुपया उरता. 500 रुपया उरून आमचें तें जायना. ड्रायव्हराचें जायना, हेल्पराचें जायना आनी पात्रांवाचें जायना. म्हणटकूच आमी चडत चड सरकारा कडेन मागता आनी सरा कडेन आनी आमच्या MLA कडेन मागता की चडांत चड बेगीन प्लांट चालू करचो आनी आमच्यो गाडयो घेवच्यो. ही रिक्वेस्ट आसा सरा कडेन, MLA कडेन आनी आमच्या प्रमोद सावंता कडेन रिक्वेस्ट.